Praise you, Jesus. Worship you, Father. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Argant ka somya jisu, klapt ka somya jisu, vandant ka somya jisu, aradant ka somya jisu, harsitant ka somya jisu. Hallelujah, hallelujah. Worship you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Praise you, Jesus. Shidolorot katyala bara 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 bara. आईचे मागण्याचं तुझ्या आधार समर्पित समया जिसू तुझे कार्य आमच्यामध्ये जाऊन दे तुझं हजरपण आमच्यामध्ये येऊन दे म्हणून आम्ही परत आहोत जिजू शीत कथाला बरोबर शांती रियात कथाला बरं आराधन तुका सोम्या जिसू ग्लाब तुका सोम्या जिसू वंदन तुका सोम्या जिसू हर्षी साउंड का सोम्या जिसू हालेलुया हालेलुया praise you Jesus thank you Father hallelujah रिको शाला बरा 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 शोतो तो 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 शिला बरा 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 शोतो तो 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 thank you Jesus praise you Lord hallelujah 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 thank you Lord praise you Jesus worship you Father thank you Jesus hallelujah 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 ishkoloro to shandal riyat kathala bara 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 oloro shata ta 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 thank you Lord thank you Jesus praise you Lord praise you Jesus praise you Father thank you Jesus thank you Lord thank you Jesus hallelujah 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 oloro ka shala bara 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 anointing descend upon us Lord iloro shadala riyat katya da shandala rotko thala bara shadi di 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 shila bara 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 ado shada da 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 thank you Jesus thank you Father thank you Jesus hallelujah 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 praise you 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 shidolo rotko thala bara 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 shoto to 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 shidala rakatiot ko shala bara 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 shoto to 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 shidala gadala kret ka chala bara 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 shoto to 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 tolo guriangol rogodolo kret ka bara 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 oloro shoto to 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 thank you Jesus hallelujah praise you Jesus thank you Lord thank you Jesus shitala rakka thala bara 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 shoto to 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 yes oloro tiat ka thala bara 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 ka sumya jisu blab ka sumya jisu vandan sumya jisu hallelujah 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 rikhala bara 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 shoto to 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 shilo ngol rogodolo kret ka thala bara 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 shoto to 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 thank you Jesus praise you Lord praise you Jesus hallelujah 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 thank you Father hallelujah hallelujah thank you Jesus आराधन करता सुम्या जिसू Radia la body and the shidolo rogo dolo kriat kashida da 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 shala bara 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 thank you Jesus thank you Father thank you Lord thank you Father thank you Jesus praise you Lord hallelujah worship you Jesus worship you आराधन तुका ग्लाब तुका वंदन तुका आराधन तुका सोम्या जिसू हर्षितां तुका सोम्या जिसू महिमा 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 देवाक महिमा सोम्या महिमा रायाक इलो रोथा लगारियात खंदिली रो तो शिदा ता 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 शिलो bara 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 thank you Jesus thank you Jesus thank you Lord thank you Jesus praise you Jesus hallelujah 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Argan Jesus. Haglab Jesus. Hallelujah, hallelujah. भाऊ बहिणींनो, तुमका सर्वांक आईच्या संजेच्या मागण्याक आम्ही येवकार मागता. आम्ही हे मागणे सुम्याक आमकांच आम्ही समर्पण या संजेच्या वेळार आम्ही मागणे सुरू करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेले आमकां शिताव तशें आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताळणे पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल तुजे कुशीचो जेजू. भगेन बरे देवाचे महिमा पेकाची उन्नती करता आनी आमच्या मरणाच्या लरा आमेन. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गान जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू, अर्गान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. या सजेच्या वेळार आमी आमकांच सुम्याक समर्पण दिवया. आमचे काळीज, आमचे मन सुम्या मुखार आमी उबारया. हालेलुया, हालेलुया. आमी जे कशें आसा तशें आमी आमकांच सुम्या मुखार ह्या वेळार आमकांच आमी हाडया. आमची कंत बेजारे, आमचे दूख सर्व आमी सुम्याक समर्पण दिवया. आनी व्हडा थाळ्यान आमी अर्गां दिवन स्तुती कर ताची महिमा आमी गावया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस. अर्गान जेजू, अर्गान जेजू. हालेलुया, हालेलुया. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಎಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಎಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. Hallelujah, hallelujah. Thank you Lord. अर्गान जेजू, जेजूच्या नावाविने, ताचे सत्तेविने, ताचे पदवेविने आमी सर्व कितेंच करूंक शकना. आमी जावन आसा सोम्याच्या नावांत आनी सोम्याच्या सक्तींत आमी जैत जावन घेवंक पावता. आमचे सक्ती आमी असक्त जावन आसा. ताचे सक्तेविने आमी सर्व एक झिरो कशें जावन आसा. त्या खातीर आमी सोम्या थंय संपूर्ण रितीन आमचो बरवसो आनी आमचे बळ म्हणलें आमी समजून काडया. आमी स्तुती करया. अर्गान जेजू, अर्गान जेजू, अर्गान जेजू. हालेलुया, हालेलुया. ನನ್ನ ನಾಡೆಯಿಂದಾಗಲಿ ನನ್ನ ನುಡಿಯಿಂದಾಗಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಒಂದೇ ಮಹಿಮೆ ಹೊಂದಲಿ. ನನ್ನ ನಾಡೆಯಿಂದಾಗಲಿ ನನ್ನ ನುಡಿಯಿಂದಾಗಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಒಂದೇ ಮಹಿಮೆ ಹೊಂದಲಿ. ನನ್ನ ಸರ್ವಾಂಗಗಳು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲಿ, ನನ್ನ ಸರ್ವಾಂಗಗಳು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲಿ, ನನ್ನ ಸರ್ವಾಂಗಗಳು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲಿ, ನನ್ನ ಸರ್ವಾಂಗಗಳು ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡಲಿ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ನೀನು ಯಜಮಾನನು, ಸರ್ವಲೋಕವು ನಿನಗೆ ಅಡ್ಡ ಬೀಳಲಿ. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ನೀನು ಯಜಮಾನನು,
ಸರ್ವಲೋಕವು ನಿನಗೆ ಅಡ್ಡ ಬೀಳಲಿ. ಸರ್ವ ಜನರು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಲಿ, ಸರ್ವ ಜನರು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಲಿ, ಸರ್ವ ಜನರು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಲಿ, ಸರ್ವ ಜನರು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರಲಿ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. हालेलुया हालेलुया. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ तुमचं आमचे सर्व जाऊन असाय, तुमचं आमचे सगळं जाऊन असाय, तुमचे आमचे बॉय जाऊन असाय. आला बादशाह बाबा बाबा बाबा. हर जन भावना में स्तुति करिया. हर गान जेसु, हर गान जेसु, हर गान जेसु, स्तुति जेसु. अप्पा अप्पा येसप्पा तुम जाऊन असाय आमचं बरोबर सुसुम्या. ಸರ್ವಸ್ವ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾरेनो. जो आमच्या वाद्याला जेजू म्हणते तसा जे कोण म्हणजे उतार ऐकता आणि त्या उतराप्रमाणे चलता ती कितेंय मागून दित. हांव तें मागणें तांणी मागलें सर तांकां दितलो म्हणटा. 5वो अध्याय. त्या खातीर आमी जेजूचे उतार बरें करना आयकून त्या उतरा प्रमाणे ते उतार आमचे भितर रोमोंक सोडून जेजू कडेन आमी मागता जाल्यार आमच्या काळजांत कितेंय आमी मागोंक जालें की खंयचें आमचें इंटेंशन आसूं दी, खंयचें आमचें प्रार्थना आसूं दी, तें जेजू आमकां दिता म्हूण बसयता. ती बसवणी आमी गटकन खाण घेया आणि ती क्लेम करया. असं ती क्लेम करना आमचे सर्वस्व आमी समर्पण दिवया. जेजूच्या नांवा विणे आमकां कितेंच बळना, ताच्या सक्ती विणे, ताच्या रक्ता विणे आमकां कितेंच बळना. हे आमी समजून कडेन आमी अर्गां दिवया. अर्गां स्तुती. हालेलुया हालेलुया ಯೇಸು हालेलुया. ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಜಯ ಸಿಗಲಿ. ಯೇಸು ನಾನು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಜಯ ಸಿಗಲಿ. ಯೇಸು ನಾನು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಜಯ ಸಿಗಲಿ. ಯೇಸು ನಾನು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯ ನನ್ನಲ್ಲಿ, ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಜಯ ಸಿಗಲಿ. ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಬಾಲ ಫಲವ ಕೊಡುವೆನು, ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಬಾಲ ಫಲವ ಕೊಡುವೆನು, ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಬಾಲ ಫಲವ ಕೊಡುವೆನು, ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಬಾಲ ಫಲವ ಕೊಡುವೆನು. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ನಿನ್ನ ಅದ್ಭುತ ಪರಿಶುದ್ಧ ಆತ್ಮದಿಂದಲೇ ಸಾಧ್ಯ. ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, पवित्र आमचे वाळे सुम्या सच्चे देवन पवित्र उजो आमचे देवन हथेरा बा हथेरा बा हथेरा बा उदा बाबा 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 हाला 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 उषा बाबा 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 उषा बाबा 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 अप्पा अप्पा येसप्पा ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. ಅಪ್ಪ ಅಪ್ಪ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೇ ನನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವ. आमच्या सत्यन बोल सुम्या पवित्र सत्यन बोल सुम्या शाबा बाबा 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 हाला बारा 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 स्तुति करिया आराधना करिया. हालेलुया. खल जाता कथा बाबा. ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಮಾಡಲಾರೆನು, ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು हथेरे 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 तुम्ही आपली सत्य आमकां बर सुम्या. हर एक अडकळ, हर एक दुख, हर एक मोतींची बेजार या वेळार आमी तुका समर्पण दिता सुम्या. सर्व अडकळी मोड फोडून दी, सर्व सैतानान आडले बंदरे मोड फोडून दी जेजूच्या नांवान. Halaba, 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 halaba. Every bondage be broken.
every obstacle, every hindrance be broken. तुम्ही आज पवित्र रक्तम ते पवित्र नावान आमका सर्वांक अभिषेकित कर, अभिषेकित कर, अभिषेकित कर. आत्म्यान आमका बरसू. हाला हाला हाला. ये पवित्रत्मय, ये पवित्रत्मय. सत्य नामका बर, सत्य नामका बर. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गान जेसू, अर्गान जेसू, अर्गान जेसू, अर्गान जेसू. देवाचे उतार म्हणता कीर्तन 89 सुरेशपराचे उपकार हांव ससनाक गायतलो. कितें करतलो? सुरेशपरान म्हाका केल्ले उपकार हांव ससनाक गायतलो. आमी हर एकल्यांनी आमकां सोम्यान दिल्ले उपकार आमी मोतीन दवरूंक जाय. केन्ना केन्ना आमकां एक प्रॉब्लेम येता, एक कश्ट येता, एक चॅलेंज येता, त्या वेळार आमकां पयलें देवान दिल्लें, देवान केल्लें, आमच्या जिणेन केल्लें अजापां आमी मोती हाडूं जाल्यार कितें आमी करूंक शकता? आमकां धैर्य मेळटा. ते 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 कश्ट येतना त्या कश्टांचेर जैत व्हरूंक पयले पुटी म्हाका खंयचे प्रॉब्लेम आसले, त्या वेळार देवान कशें म्हाका जैत केलें, कशें म्हाका सुटका दिल्ली तें हांव मोतींत नियाळ करूं जाल्यार त्या वेळार म्हाका धैर्य मेळटा. हालेलुया. आमकां सर्वांक देखून अर्गां दिवंक जाय. ते ब्लेसिंग्स आमी काउंट, इंग्लिशान एक कांतार आसा, काउंट युअर ब्लेसिंग्स म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमकां देवान दिल्ले सर उपकार आमी ते मोतींत आठवून देवाक आमी अर्गां दितना आमचो भावार्थ चड आनी चड जाता. आतां आमकां मुखार आसच्या प्रॉब्लेमां खातीर, मुखार आसचे कश्ट आमकां ते फेस करून, ते फूड करूंक आमकां चड सकत, चड बळ मेळटा, पवित्रत्मेची सकत मेळटा. आमचो भावार्थ चड आनी चड घट जाता. हालेलुया, हालेलुया. ह्या खातीर आमी आमकांच आमी समर्पण दिवया आनी अर्गां दिवया. हालेलुया. अर्गां सुमया, अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, हालेलुया. सुमया आमी तुजी स्तुती करता, तुका अर्गां दिता. हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस. अर्गां जेजू, आराधन जेजू, स्तुती, आराधन, महिमा, स्तुती. हालेलुया. स्तुति करता हूँ सुनिया. हालेलुया, हालेलुया. हर एकला में स्तुति करिया. हालेलुया. अर्गान जेसू, अर्गान जेसू. ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿನ್ನ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವಾ ಜಪಿಸುವೆನಾ. में स्तुति करिया, खालजादान में अर्गां दिव्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. खालजा आमच्या समोर उभा रे, आमकांच आमी समर्पण दिव्या. हालेलुया, हालेलुया. खालजादान. हालेलुया, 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 हालेलुया. शतबा, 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 शतबा. हालकबरबा, ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ, ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ, ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ, ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದಾವೀದನಂತೆ ಕುಣಿಯುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ, ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ,
ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ. ಇಬಾರಮ ಸತುರ ಬಲಮ ಶಂದರ ಗದ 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 ಗದ. ಹಾಲೆಲೂಯ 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 ಹಾಲೆಲೂಯ. वयसो आमकां सकत दिसूया, कश्टांत आनी दुखांत, पिडेंत आनी भलायकेन आमी तुजी स्तुती करूंक, तुजे उतार आमी वाचूंक, तुजे उतार आमी जाणा जावंक, तुवें केल्ल्या सर उपकारां खातीर तुका अर्गां दिवंक आमकां तूं बळ दिसूया. कश्ट सुखा वेळार मात्र न्हय, आमी सकरी समासतना मात्र न्हय, सकरी उसांबळ जाताना सयत, सकरी वैरफांदां जाताना सयत, दूख आसतना सयत आमी तुका अर्गां दिवंक, स्तुती करूंक तुजी सकत दिसूया. हाल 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 हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया स्तुती करतलो हाले हालेलुया हाले हालेलुया शकाला बातुरला हकाते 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 हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया. तिथे सर बंदडी असतात, तिथे सर प्रश्न असतात, तिथे सर दुश्मनाचे सकत बंदड सर बडून पडते नामद रकाती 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 शक्त ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ, ಶಬ್ದದಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನಾ. ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ, ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸೇರುವವರೆಗೂ ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಸ್ತುತಿಸುವೆನಾ, ದೇವ ಜಪಿಸುವೆನಾ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, halle hallelujah, Hallelujah, halle hallelujah, halle hallelujah. Raka raka ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ सकत यावला वळवणी दिसूया हरएक बंद मोडून पडले शक्ता थरवा हरएक सकत हरएक बलाकी तुमची सकत गुण करते सकत यावला संपूर्ण रिविंद गुण करून संपूर्ण सुटका देऊन जेच्या नावाने सुटका यावला हरएक सुटका तुमच्या नावाने जेच्या बळादिक नावाने हरएक सुटका मला की बाबा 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 देवा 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 ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಶೋತೋರೋ ಬಕಬತಿಯ ಸತ್ಯರೆ ಕೆಬಲೆ ಓ ರಾತೆ ಶಿಖನ ಮತರ ಮಸತೆರೆ ಓ ತೋರೋ ವಶಿಲ ಮತುರೋ ವಸಿಯಂದೆ ಇದ ಬಾಬಾ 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 ಓ ಶಲ ಮಲ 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 ಬಾಸಿ ಅಂದರ ಗದ ಗದ mighty Father, in the name of Jesus. Oh, Baba, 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 Baba. ಅಭಿಷೇಕ ಸುರಿಸಿರಿ, ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ, ಅಗ್ನಿಯಾಭಿಷೇಕ ಸುರಿಸಿರಿ, ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ,
ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಮೇಲೆ ಬನ್ನಿರಿ ಸ್ವಾಮಿ. ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸುರಿಸಿರಿ ಸುರಿಸಿರಿ ಸ್ವಾಮಿ, ಆತ್ಮನೇ ಸುರಿಸಿರಿ ಸ್ವಾಮಿ. ಅಭಿಷೇಕಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಸುರಿಸಿರಿ ಹರಿಯಪ್ಲಗಂಗ. ಆತ್ಮನೇ ಬನ್ನಿರಿ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸುರಿಸಿರಿ ಆತ್ಮನೇ ಬನ್ನಿರಿ ಅಗ್ನಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸುರಿಸಿರಿ Hallelujah, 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 hallelujah. Shama baba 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 baba. Thayara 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 thayara. Huru ru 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 ru. Shandara thagara bara shandara bara. Mighty fire, mighty fire, mighty fire in the name of Jesus. Yesu namadali, Yesu namadali. Urava shandara mana mana. Agni abhisheka, agni abhisheka. ಸಂಪೂರ್ಣ ಸಂಪೂರ್ಣ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ संपूर्ण भलायकी मला, संपूर्ण सुटका येशूच्या नावाने सुटका मला, येशूच्या नावाने सुटका मला. आपण समया हर एक लेक आपण येशू नावाने येशूच्या नावाने हर एक लेक सुटका दे. अशंदरा मला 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 मला. ಓ ಯೇಸುವೇ ಗುಣಪಡಿಸಿರಿ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಪವಿತ್ರವಾದ ಅಭಿಷೇಕಿತ ಕೈಯಿಂದ ಅಗ್ನಿ ಅಭಿಷೇಕ ರಕ್ತದ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಶಿಲುಬೆಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಹರ ಮರ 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 हर एक लग सुनिया, हर एक लग तो आपण सुनिया, हर एक लग तो आपण सुनिया. शताला बारा शताला बारा शताला बारा हे रे रे बाकी अंदर धुरा बाबा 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 तुम्ही जे एक लाख आपुरते जसा यावेळा मस्त टेन्शन आणतो भरलाय, मस्त टेन्शन आणतो भरलाय, मस्त संगती वैरपणा जाऊन असा तुमच्या जिनीयेत कोण एकलो असा एक मस्त वैरपणा जाऊन तसा जाऊन पुरो कामाकडे जाऊन पुरो घरांत मस्त संगती वैरपणा जाऊन मस्त टेन्शन तू असा आहे. ह्या वेळा जेजू तुका आपुरता आणि जेजू तुका एक बासावणी दिते तसा तू म्हाका सर्व संगती समर्पण दे म्हणटा आणि ह्या वेळार जेजू संपूर्ण रितीचे समाधान बसायता तुका, संपूर्ण रितीचे समाधान तुझ्या जिणेन बसायता. देखून तो म्हणटा तू टेन्शन कर नाका, तकलेक मस्त बेचाराय काणगे नाका, जेजूच्या उतराचेर बवाट दवर म्हणटा. हालेलुया, थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. अर्गां जेजू अनेकल्या कोणागे पायाच्या दोंपराकडे सकयल पायान दूख आसा, खातर दवरल्या बरी शार्प दूख आसा, ती कोणाकी दूख आसा जाल्यार ह्या वेळार तुमी मागा, संपूर्ण रितीन तुमकां सुटका मेळटली. हालेलुया. जेजूच्या नांवान ह्या वेळार जो कोण पायाच्या दुखी वरवीं गांठीच्या दुखी वरवीं वळवळून आसा हर एकल्या सुमे तूं आपूण तुज्या पवित्र रक्तान संपूर्ण रितीची भलायकी मेळोवन दी. जेजूच्या बळाच्या नांवान संपूर्ण रितीची भलायकी इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट. बी सेट फ्री, बी हील्ड इन जीसस नेम. ओ शाला बरा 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 शियांदरा. जो कोण ते दुखीन आसात पायाचे तुमचे हात दवरा आणि तुम्ही मागा ह्या वेळार आणि क्लेम करा, संपूर्ण रितीन तुमकां सुटका मेळटली. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. शातारामा शाताराबा शाताराबा रेबा सियांदरा मालामा थेरे रेबा सियांदरा. सगळ्या जिवांत एक तराची खोरोज आसली, कोणी खोरोज आसा, मस्त मस्त तेमतान खोरोज जेवण कारण मुयो सरले बरीत जावन आसा. ती कोणाकी तशें आसा जाल्यार ह्या वेळार संपूर्ण तुमकां सुटका मेळटा तसा तुमी जे आपूण गुण करते तसा. हालेलुया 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 हालेलुया. राती मस्त स्वप्नां पडची, बियाची स्वप्नां पडची, बेन दिसचें आनीक मस्त फाड स्वप्नां पडची. कोणाक एकल्याक न्हिदेचे प्रॉब्लेम आसा त्या वेळार तुमी जे तुका आपूण आसा आणि संपूर्ण तुका त्या न्हिदेच्या प्रॉब्लेमांतून सुटका दिता आसा. आसतावन तुमकां बरी न्हीद पडटली. हालेलुया हालेलुया. शातारामा शाखालाबा तुरियांदा. हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीसस. अर्गान जीसस. हालेलुया हालेलुया. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस. देवाचे उतार म्हणटा कीर्तन 1:7 सोरेस्पराक अर्गान दिया. हालेलुया. सोरेस्पराक अर्गान दिया कित्याक तो बरो ताचो मोग, ताचो विश्वासी मोग सस्नाक बाळटा. हालेलुया. ताचो विश्वासी मोग जावन आसा, सस्नाक बाळटा. तो काल आज फाल्यां एकच जावन आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनीक देवाचे उतार नेक्स्ट दुसऱ्या वळीत अशें म्हणटा, अशें म्हणून सोरेस्परान सोडयल्यान ती दुस्मानाच्या हातांतली ताणें निवारल्यान ती तशें म्हणून दिता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आमकां देवान एक फॉर्मुला दिला. ते फॉर्मुला कितें जावन आसा म्हळ्यार पयलेंदा तुमी बायबल ओल्ड टेस्टमेंटान वाचून गेल्यार देव ताच्या लोकांक प्रत्येक एक विशय शिकयता. तांकां सुटका मेळ्ळ्या उपरांत
तांकां भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत तांकां बरेपण मेळ्ळ्या उपरांत अर्गां दिवंक एक आनीक फॉर्मुला तांकां झुजाक गेल्ल्या वेळारच तांकां अर्गां दिवन आनीक विक्ट्री सॉंग जैताचें गीत जैताची बॉब घालूंक शिकयता. तांकां सुटका मेळना कांय ना, तांकां जैत मेळना कांय ना, दुस्मान मुखारच आसात, प्रॉब्लेम मुखारच आसा, दूख मुखारच आसा, कश्ट मुखारच आसात जाल्यार कितें म्हणून देव शिकयता, जैताचें गीत गावंक शिकयता. हालेलुया. आनी जेन्ना जैताची बॉब जैताची गीत गाताना कितें जाता, सर्व बंदडी मोडून पडटात, दुस्मान नाश जातात आनीक जेरिकोचें वॉल मोडून पडटा आनीक कितें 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 बरेंपण ती आनीक अजापां ती देखतात. हालेलुया. आज म्हज्या जिणेंत आनी तुज्या जिणेंत तशें जावन आसा. आमी जैताचें गीत पयलेंच गावंक आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां आसा जेजू थंय भावार्थ. हालेलुया. हालेलुया. आनी त्या भावार्था निमती जैताचें गीत आमी गावंक आसा, जैताची बॉब आमी मारूंक आसा. हालेलुया. देखून आमी व्हडा थोड्यान स्तुती करया आनीक जैताचें गीत गावया आनी पवित्र आत्म्याचे सकत आमी मागया. आमी आमकांच समर्पण दिवया आनी कितेंय आमकां अडखळ भोगता जाल्यार आमकांच आतां समर्पण दिवया आनी हर एकलो आमी अस्कत जावन आसा आनी आमकांच आमी समर्पण दिवन सोम्याची कडचें बोगसणें आमी मागया आनी पवित्र आत्म्याची अभिषेक आमी जोड घेवया. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू फादर. हारा मारा हारा मारा हारा मारा हारा मारा हा सियंदरा. जैताचें गीत बोबाट मारून आमी गावया. स्तुतीचें गीत अर्गांचें गीत आमी गावया. हालेलुया. हालेलुया. अर्गांचें काळजां थावन मारून हर एकलो आमी अर्गांनी सर्व ताणें केल्ल्या उपकारां खातीर सर्व ताणें केल्ल्या बरेपणा खातीर ओ शाताराबा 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 शाताराबा. दोळ्यांक काळोख घेवचो कोणा एकल्याक आसा तेदळ दोळ्यांक काळोख घेता. ह्या वेळार तुका जेजू आपूण गुण करतेच आसा. तो संपूर्ण वचोन येतेच आसा, संपूर्ण क्लियर जातेच आसा. अर्गां आनी स्तुती दित राव. कितली जाता तुज्यान कितली अर्गां दिवंक जाता, कितली स्तुती करूंक जाता तितले स्तुती करीत राव. संपूर्ण रितीन भलायकी मेळटली. हालेलुया. शाथा बाबा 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 साथाराबा साथाराबा शियंदरा. आराधने अप्पा आराधने येशुवे आराधने आत्मने थापा निमती कोणी एक लोक कष्टावन आसा, थापा निमती सड्ड ताप आसा, तो थाप आतां उणें जावन तेता जेजूच्या नांवान संपूर्ण in the name of Jesus every virus has been cancelled. In the name of Jesus be set free. सर्व थाप सर्व पिडा शिडा जाता तो कोविड निमती कष्टात या वेळा संपूर्ण सुटका मेळोन उत्थेरे पवित्र जेजूच्या पवित्र नांवान संपूर्ण सुटका. Be healed from all COVID symptoms. In the name of Jesus Christ. जेजूच्या नावात सर्व कोविड सिम्पटम्स जावन थापातून संपूर्ण सुटका जावन जीसस. आराधने अप्पा आराधने येशुवे आराधने आत्मने आराधने आराधने येशुवे आराधने आत्मने आराधने आराधने अप्पा आराधने येशुवे आराधने आत्मने आराधने आराधने अप्पा आराधने येशुवे आराधने आत्मने आराधने अप्पा आराधने येशुवे आराधने आत्मने आराधने आराधने अप्पा आराधने येशुवे आराधने आत्मने आराधने ಉಸಿರಿರುವಾದಿನವೆಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಉಸಿರಾದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ ಉಸಿರಾದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ
ಆರಾಧನೆ ಅಪ್ಪ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಅಪ್ಪ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮರೇ Yes, Sata, yes, Sata, yes, Sata, yes, Baba. Ushiri andara ri bara bara ashirane ushiyala bara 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 basi andara udiri ri basi andara ri bara. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Aradhane appa aradhane yesuve aradhane आत्मरे आराधने आराधने अप्पा आराधने mighty name of Jesus आराधने आत्मरे आराधने सुमे जिसं तुम्ही तुझे उतार आम्ही ऐकून घेताना हर एकल्या कामकांतून या वेळेला अभिषेकित कर जे उतार आम्ही ऐकत आहोत ते उतार आमचे भितर रोमो दे सोम्या जे उतार आमचे ते फळ देऊन दे आणि जे उतार आम्ही ऐकत आहोत ते उतार आमकां भलायकी आणि सकत दिवन दे मागता सोम्या ते उतार तुझ्या तुझ्या तोंडांतल्यान जे उतार येता सोम्या ते जावन आसा भलायकी दिवचे उतार ते जावन आसा सकत दिवचे उतार हर एकल्याक आमची मोतूच वाडाय सोम्या आमकां तूं सक्तीन भर सोम्या ह्या वेळार शाफाला बा थोरो बा थेरे रे हालेलुया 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 आराधने अप्पा आराधने येसुवे आराधने आत्मने आराधने आराधने अप्पा आराधने Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. आत्मने आराधने. Praise the Lord, glory, glory, glory. हर गांध का जिस महिमा तो जो क्लब का जिस वंदन का जिस वैभव का जिस आराधना का जिस नामान का जिस प्रणाम का जिस thank you Lord, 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 thank you Lord. Praise the Lord, glory, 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 glory. Mighty God, anoint us with your fire, Lord Jesus. Hallelujah. हिरा बाबा बाबा हर एक तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेक या वेळार वाळून दी जेजू हर एकलेचे बंद पास तुटून पडून दी सुमिया जेजू तुझे महिमा खातीर बाबा सदा सदा पकार बला रखला उरदक शंदर बरकर बला रुख बाबा बाबा हिरा रखला रत जीसस थैंक यू लॉर्ड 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 प्रेज द लॉर्ड ग्लोरी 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 हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देवाचे उतारा आमी आयकूया आमी पळयते आसा आमी हर एकले आज एका निमते भिरांतेन भरले आमी एका लेकार आमकां मस्त बेजाराय बघता खंती आसा हालें जाता कोणना कितें जाता कोणना म्हणून कित्याक म्हळ्यार लॉकडावन सगळ्यांक सुरू जाते आसा सगळे मुंबयत ऑलरेडी लॉकडावन स्टार्ट जाला आनी कर्नाटकांत फाल्यां तावन लॉकडावन आसा आनी 14 दिसां खातीर लॉकडावन आसतलें आनी जायते भायर वचोंक ना आनी सगळे आमकां दिशी दिशीन भोवंक ना मस्त कस्त जाल्यात निरासपण आयला थोड्यांक हें पुरा कित्याक घडटा ओले पुरा एक आमकां चड आनी चड सवालां वयर सवालां हाका जापीत मेळनात देखून आज आमी देवाचें उतर आज आमी आयकूया केदारांत आमी बरवसो ओगडावचो नाका आमी देवाचेर दवरलेलो बरवसो केदीच आमी ओगडावचो नाका कसली परिस्थिती जावं दी कितेंय संवसार उसांबळ जावं दी या ओमतो उदारो जावं दी आमी जेजूचेर दवरलेलो भावार्थ त्या जेजूचेर दवरलो बरवसो केदीच आमी ओगडावचो नाका मगोच्या भावा आनी भयणी देखून आज मस्त लोक कसो जाला म्हळ्यार
भावार्थ होगडावच्या स्थितीर पावला आनी थोड्यांक कांय ना एक नॉर्मल क्रिश्चानिटी जीवन आसा तांकां खंयचेय गरजेचें न्ही कालें गरजेचें तांकां जाय जाल्लें आसा जाय जाल्यार पुरा रेडी करून दवरला तेणी गम्मातां मारच्यांत आजुनी लोक फाटीं येवना गम्मातां मस्त जातात पळयलें लॉकडावन जाल्या उपरांत परते गेल्ले आमकां ओपनिंग जालें आमची फंक्शन आमची काजारां ते पळयतना लोक सगळो प्रत्येक कांयच घडनातले बरी थंयची येता लोक देखून देवाचें उतार आज आमी आयकुया उगडापणाचो ग्रंथ सांगता 3रो अध्याय 19वें वाक्य रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 19 हांव मोग करता तांकां हांव बेस्तायतां देव आमचो मस्त मोग करता देखून जो कोण असो मोग करता पळय देव तांकां बेस्तावंक बेस्तायता आनी शिक्षा लायता कित्याक आमी नितळ जायचे आमी पवित्र जायचे आजकाल तुम्ही देवाचे उतार ऐकता खाली प्रॉस्परिटी गॉस्पल म्हणटात सगळ्या संवसारांत देवाचे उतार परगट जाता प्रॉस्परिटी मात्र समृद्धीचे जिविताचे गॉस्पल देवाचे उतार परगट जाते आसा पूण लोकांक कश्ट नाकात लोकांक खंयच्याय रितीचे दुखदोनी नाका लोकांक शाबीतान आरामार जिवंक जाय आनी आपल्याच संवसारांत जिवंक जाय देवाचोय उगडास ना आनी कोणाच्या दुबळ्या धाकट्यांचो उडास ना आमचें जिवीत जीवन आसता देखून सर्वेस्पर देव सांगता जे कोणाचो मोग करता कित्याक म्हळ्यार एकत्ती एकल्यान नाश जायनाय म्हणून देवाची खुशी देखून आमच्या कुटुंबान जावं दी आमच्या घराण्यांत जावं दी आमच्या शेजारा जावं दी आमच्या राष्ट्रांनी जावं दी एकत्ती एक आत्मो नाश जायनाय म्हणून देवाची खुशी जावन आसा देखून हे सगळे आत्मे बाचाव करच्या खातीर देव एकल्यांचो मोग करता आनी देखून देव सांगता सरेस्पर देव सांगता हांव मोग करता तांकां हांव बेस्तायतां आनी शिक्षा लायतां देखून उर्बेवंत जा शिक्षा लायता म्हणून ती शिक्षकांनी बसनाका तूं उर्बेवंत जा पाताक रडोवन जिनी बदल म्हणटा पाताक रडोवन जिनी बदल म्हणटा देखून जेजूचे पयली सुवार्थ परगट करची उतरांत जावनात गलिलियांत येवन जेजून सुरू फातके जिनी बदला कित्याक बरी कबार सदमाना आनी निमाणे दीस ते लागीं आयले म्हणून जेजूची उतरां गलिलियांत पयलें जुवांव बावतिस्त आयलो संवसारांत पातकी जिनी बदला म्हणून उलो करूंक आनी तत्तू तो बोब मारतलो ताळो आरण्यांत बोब मारतलो ताळो कोलो ताळो पातकी जिनी बदला म्हणून आज उगडापणाचो ग्रंथ रेव्हलेशन जे जुवांक जेजून दिलेलें उगडापण आनी थंय सर्वेस्पर देव सांगता हांव मोग करता तांकां हांव बेस्तायतां आनी हांव शिक्षा लायतां देखून उर्बेवंत जा म्हणटा आमी उर्बेवंत जायचे आमी गरजेवंत जावन नजो उर्बेवंत जायचे गरजेवंताक आमी उर्बेवंत जावन तांकां कुमक करीचे देखून आनी शिक्षा लायता देखून उर्बेवंत जा पाताक रडोवन जिनी बदल देखून बरवसो सणसोणी कस्त येतात अनवर येतात पिड्या शिड्या येतात निरासपण येता सलवणी येता रिणाचे भार आमकां दोसतात तेणे लोन भरूंक आसले आमकां भरूंक जायना आजकाल आनी बँकाचे नोटिसां ते पुरा येतात मस्त कस्त आसात हर एकल्यांक आसात पूण आमी बरवसो सणसो नाका आमी जेजूचेर दवरलेलो भावार्थ ओगडावचो नाका म्हज्या भावा आनी भयणी आमी धैर्य दवरनो जेजूचेर विश्वास दवरनो आनी आमी गरजेवंत जावचे नाका आमी उर्बेवंत जावया आनी गरजेवंतांक आमी पावया देखून 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5 वर्स 7 सांगता कोरिंथकाराचें दुसरें पत्र 5वो अध्याय 7वें वाक्य कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिसती न्हय भागार भावार्थाच्या उजवाडान चलता हें गरजेचें म्हज्या भावा आनी भयणी आमी कशें चलता आमची जिणेंत आमचो बरवसो कितलो आसा आमचो भावार्थ देवा थंय कितलो आसा हें एक क्वेश्चन मार्क आमच्या जिवितांत हें सोदून काडिचें आनी आमी रेकॉग्नायज करीचे आमच्या जिवितांत जेजू थंय म्हजो भावार्थ कितलो आसा पळया कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टी न्हय भागार भावार्थाच्या उजवाडान चलता भावार्थाचो उजवाड आसल्या वरवीं दोळ्याची दिस्त आमची गैरी जायना भागार समाज संपणी कितें आसा तें सगळें बरें आमकां दिसता देखून आमची दिस्त भावार्थाची दिश्ट जायचे उजवाडाची दिश्ट जायचे आमी काळोखाची भुरगीं न्हय आमी काळोखान चलना आमी देवाच्या उजवाडांत आमी चलता देखून उजवाडाची भुरगीं आमी देखून भावार्थांत आमी जिवंक फुडें सरया भावार्थ म्हळ्यार कितें मस्त जाणांक विचारतात भावार्थ म्हळ्यार काले भावार्थ कशें काले हें भावार्थ म्हळ्यार हांगा एब्रेमचें पत्र 11वो अध्याय पयलें वाक्य करेक्ट आमकां समजून येता हो सगळो अध्याय वाचल्यार बरें समजून आमकां मेळटा एब्रेमाचें पत्र 11वो अध्याय पयलें वाक्य एक मात्र वाचून पळया भावार्थ म्हळ्यार
आमी बरवोसन आसाव त्या संगतीचो थारो. आमी एक बरवोसन आसाव, देव आसा म्हूण बरवसता. जेजू आसा संवसाराक आयिल्लो बरवसता, कित्याक ताचे उतार आमी वाचता. हाका साक्ष आसात, जायते अपोस्तलांनी साक्ष दिल्ली आसात, जायते संत भक्त साक्ष दिल्ले आसात, अजून कितले लोक साक्ष दितात. देखून हांव आनी तुमी एक बायबलाचे साक्षीदार, आमी साक्ष दिते आसा. कित्याक भावार्थांत आमी पाती येता, बायबलांत बरयलेली सगळीं उतरां सत जावन आसात. हे खंयच्या ह्या तितान म्हळ्यार शाळेन बरयल्लें न्ही, बगार हे पवित्र आत्म्यान बरयल्लें म्हूण सांगतात तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रान. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवोसन आसाव त्या संगतीचो थारो. आनी आमकां दिसनान त्या संगती दिसनान सर्ग खंय आसा म्हूण आमकां दिसना, देव कसो आसा म्हूण आमकां दिसना, जेजू खंय आसा म्हूण आमकां दिसना, पवित्र आत्मा कसो आसा म्हूण आमकां दिसना. सगळें आमच्या दिसतीच्या भायर जावन आसा. पूण आमी पाती येता, आमी पाती येता, आमी पाती येता. कित्याक म्हळ्यार अशें सांगता पवित्र पुस्तक, आमकां दिसनात त्या संगती विशयंत आमकां आसा ती खात्री, तो भावार्थ. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून तुका खंय एक कडेन पैन करूंक आसा जाल्यार, आतां हांगा तावन म्हाका एक बंबई पैन करूंक आसा जाल्यार हांव खंय आंध्र प्रदेशाच्या बसार बसना. हांव पयलें टिकेट काडटा मुंबयच्या बसार. मुंबय खंयचें बस येता, शॉर्टकटान खंयचें बस येता, एग्गी खंयचें बस पावता, त्या बसाचें टिकेट काडून आमी मुंबय येता जाल्यार पैन करता. हांगा तावन दुसऱ्या बैला गांवाक येताना त्या बैला गांवाचें फ्लायट खंयचें आसा, 3-4 कडेन भोंवून येचें आसा गी, या डायरेक्ट वेचें आसा गी, खंयचें एग्गी पावता, खंयच्या टिकेट पुरा उण्या, हें पुरा सोदून काण घेवन आमी, कित्याक म्हळ्यार आमकां भावार्थ आसा ती टिकेट काडल्या उपरांत तें बस हांगा तावन खंडीत जावन मुंबय पावता, हे हांगा तावन दुबयचें फ्लायट दुबय वचून पावता. आमकां भावार्थ आसा, बरवस आसा. कित्याक हें सगळें आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता सगळें. पूण दोळ्यांक पळयनातल्यो संगती आमी पातयोचे. तोमासाक जेजून सांगलें न्ही गे, तोमास कितलो दुबावलो पळया. हांव म्हजे हात ताच्या कडवळान घाल्या शिवाय, हांव म्हजे बोट ताच्या गायांनी घाल्या शिवाय बिलकुल पातयना म्हळें. म्हूण जेजू आनी एक फावटी पुरो सिजन आसतना थंय प्रत्यक्ष जालो तांच्या मदें घात. आनी तोमासाक म्हणलो, हाड तुजो हात आनी घाल म्हज्या कडवळांत, हाड तुज्या बोट आनी घाल म्हज्या हातांत, बेविश्वासी जायनाका. प्रेज द लॉर्ड. आनी तोमासाक व्हरतो अणभव जालो ते जाला, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. कोलो अणभव तोमासाचो. तो अणभव आमी जोडीचे मोगाच्या भावा आनी भयणी. हर एका या देवाचे उतर आयकत आसतना, प्रेज एंड वर्शीप करतना, आराधनाक वेतना, तुमी मिसाच्या बलिदानाक येताना, ह्या रितीरेक अटेंड जाताना हो अणभव तुमकां जायचे. तोमासाचो अणभव कसो तोमासाक अणभव जालो, म्हज्या देवा आनी म्हज्या सोम्या. पूण जेजू तें सांगता, तूं पातयेलोय देखून तूं सत म्हणटाय तोमासा, म्हाका पळय नासतना सत म्हणटातले कितले बागी. तर त्या तोमासाच्या गी आमी बागी न्ही गी, आमी पळयना जेजूक जाल्यार आमी सत म्हणटा. जेजूचेर भावार्थ दवरला. जेजू आमचे सांगत आसा म्हणून आमकां घट्ट पातयेनी आसा. खंयच्या कोट्या भितर गेल्यार आमी भायर येतले, खंयच्या वायटा गेल्यार आमी भायर येतले, खंयच्या पिडेशिडेक सांबाळ्ळे आमकां देव भायर काडटलो. कित्याक आमचे सांगत आसलो देव तो बळादीक जावन आसा, सत्यवान जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. लेकून भिये नाकात मोगाच्या भावा आनी भयणी, तुमची तिरासान होगडय नाकात, तिरासानेन रावा. सिराकाचो ग्रंथ सांगता 2रो अध्याय 2 आनी 3 वाक्यां. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 2 and 3 अशें सांगता, प्रामाणीक काळजाचो जा. भावार्थ असल्यार मात्र पावना, प्रामाणीक काळजाचो जा आनी थीर राव. हर एक कडेन सांगता तूं थीर राव, थीर राव, थीर राव. कितले कडेन जाय. आनी विघ्नाच्या वेळार भिये नाका. आतां मस्त विघ्न आयल्यात आमचे वयर कश्ट आयल्यात. हर एकल्याक तुमकांय कश्ट आसात, म्हाकाय कश्ट आसात. तुमकांय टेन्शन आसा, म्हाकाय टेन्शन आसा. तुमकां जाल्यार काल एक तुमच्या कुटुंबाची कितलीं जाणां आसा तितलीं जाणां मात्र. म्हज्या फाटल्यान 25 जण आसा दिसाक दिसपुरतो ग्रास तांकां दिवंक आसा. 25 जण ते आसात. तांकां सांबाळीचे दिसान दीस. तांकां जाय जाल्यार पुरा दिवचे. तांकां जाय जाल्यार मेडिसीन. आनी हें पुरा मार्केट बंद आसा, आनी काल बंद आसा. हें पुरा पयल्यान ते अरेंजमेंट करी. हाच्या फाटल्यान कितले दीस आनी रात म्हणले बरी आमी वावर करता. पूण जाल्यार बिलकुल भावार्थ ओगडायना, बिलकुल भावार्थ ओगडायना. कित्याक म्हजो देव म्हाका पसता, म्हजो देव म्हाका दिल्ले मिसांव मुखार सून वेता. देखून तो आमच्या मुखल्यान आसा. आमी तांच्या फाटलाव केल्यार जालें, तो आमच्या मुखल्यान आसा. आनी जाय जाल्यार पुरो दिवन येता मोगाच्या भावान भयणी. तितलें इजी लायफ दिता देव. देखून आमी पुरा टेन्शन करचें, ते आतां लॉकडावन जालें कोणा पळयता कालें करचें, बा खंय येचें काल हाडचें,
खंत करनाकात मोगाच्यान खंत करनाका तुमकां जाय आसलें तुमच्या पांया तळा आन्न दवरता जेजू तितलो विश्वासी तुजो आनी म्हजो देव हे आमची पातयेनी जावन आसा मोगाच्या भावान भिये नाकात देखून विघ्नाच्या वेळार भिये नाकात तुवें तुझे दीस सुखान संपोवच्या खातीर सुखान दुखान न्हय निराशपणान न्हय सलवणान न्हय आणि रिणाच्या भारांनी न्हय सुखान पवित्र पुस्तक सांगता तुवें तुझे दीस सुखान संपोवच्या खातीर सुखान सुख जाय सुख मनशाक जाय सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार कोणाक जेजूक वेंग मार देवाक वेंग मार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आणि ताका सांडी नाका जेजूक बिलकुल सांडी नाका तुज्या जिवितांत ताका वेंग मार म्हणटा कशें जेजूक कुरीस दिता आसतना ताच्या कांदार कुरीस दितना पयलें त्या कुर्साक पळोवन म्हणटा इतलो थेंब तूं खंय आसलो कुर्सा तुका हांव सोदून आसलो म्हणून पळया कश्टा वयर कश्ट ताका त्या कुर्सा मारिपाक मेळटले म्हणून ताका पयलेंत कळीत आसा हे सगळें ताणें दोळ्यांनी ताच्या पळयलां रक्ताचे घाम सयत ताच्या वडल्यात ते कश्ट पळोवन ताका जाल्यार त्या कुर्साक पळयतना जेजू म्हणटा हे कुर्सा तूं खंय आसलो इतलो थेंब आणि त्या कुर्साक पयलो उमो दिता आणि ते कश्ट कान घेता देखून ते जेजूक बिलकुल सांडी नाका कित्याक तुझे कश्ट कान घेवंक एकलो मात्र सकता मोगाच्या भावान बहिणी तुका आयले निराशपण काडूंक एकलो मात्र सकता तुका आयलेली पिडा शिडा तुजे तन काडूंक एकलो मात्र सकता तुजेर आयले रिणाचे भार एकलो मात्र काडूंक सकता आणि तुजे वयर असले हरियक वायटाच्यो शक्त्यो कान नडोवंक एकलो मात्र सकता ताचें नांव जावन आसा जेजू आणि ताचेर भावार्थ दवर ताका सांडी नाका ताका पोटलून धरता वेंग मार म्हणटा पवित्र पुस्तक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर ह्या घडी आमी वेंग मारया ताका जेजूक आमी वेंग मारया ह्या संवसाराक आमी वेंग मारचे नाका ह्या खंयच्याय मनशांक आमच्या वळखीच्याक आमी वेंग मारचे नाका आमी वेंग मारया त्या जेजूक कित्याक म्हाका आनी तुका सोडवून दिवंक शकता जाल्यार जेजू एकलो मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून रोमाकाराचें पत्र सांगता 10 अध्याय 11वें वाक्य रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 अशें आमकां सांगता देवाचे उतार पवित्र पुस्तक असं म्हणटा ताका सतमंतलो म्हळ्यार त्या जेजूक सतमंतलो कोणूच लजेक पडसोना कोणूच लजेक पडसोना मगच्या भावा आनी भयणी देखून घट्ट धैर्यान रावा तुम्ही केदीच लजेक पडचे नात तुम्ही केदीच लजेक सांपडचे नात कित्याक देव तुमकां बिलकुल लजेक पडोवंक सोडचो ना प्रेज द लॉर्ड इतलो भावार्थ दवरा इतलो भरवसो त्या जेजूचेर दवरा तुमकां लजेक केन्नीच पडोवंक सोडचो ना प्रेज द लॉर्ड कित्याक देवाचें उतर अंतिम जावन आसा देवाचें उतर तो सुरवात जावन आसा देवाचें उतर तो अंतिम जावन आसा तो अल्फा आनी तो ओमेगा तो आरंभ आनी तो अंत देखून भिये नाकात कश्टाच्या वेळार भिये नाकात म्हणून सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मातेवाचो वांजेल 14 अध्याय आमकां सांगता 22वें वाक्य आनी 23वें वाक्य थंय 22 तावन 23 म्हळ्यार 22 तावन 33 वाक्य म्हणून वाचल्यार थंय तांचे लागीं एक वाक्य मात्र हांव तुमच्या मुखार दवरतां 27वें वाक्य 27 वर्सेस मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांवच तो भिये नाका एक दर्यांत वादळ उठलां आनी दोनी सगळे आसात आनी जेजू ना तांचे वट्टू जेजू मागीर येता म्हणून फाटी रावला पूण ह्या वादळान सांपडटाना जेजू उदकाचेर चलोवन येता पयलें ते भियेले हे मेल्लें कोण ना म्हणून तांणी बोबो घाल्यो पूण जेजू सांगता हांवच तो भिये नाकात त्या उदकान चलोवन येताना जेजू आपोस्तालांक धैर्य दिता हांवच तो भिये नाकात एक एक पाटी आमच्या जिवितांत बघता जेजून आमकां सांडलां कोणना देव म्हाका सांडून गेला आपोस्तालां तशेंच बगलें तांच्या दोनीर तो नातुरलो कित्याक म्हळ्यार मागीर येता म्हणून फाटल्यान कित्याक तो फाटल्यान कितें रावलो ह्या ताच्या शिष्यांचो भावार्थ परीक्षा करच्याक जावंक पुरो पूण थोडे फावटी आमकांय भोगता आमच्या कुटुंबांनी अवघडां अणवरां घडता आसतना आमच्या कुटुंबांनी मरणां घडता आसतना आमच्या कुटुंबांनी भाऊ भयणी कश्टान पडटना आमच्या कुटुंबाच्या मनीस कोविडा वरवीं आस्पत्र्यांनी पडटा आसतना आमकां विशेष भोगता जेजून आमकां सोडलोंक कोडना म्हणून मगच्या भावा आनी भयणी जेजू बिलकुल
बिलकुल सोडून वसोना एखाद्याला म्हजी आनी तुजी परीक्षा करच्या खातीर तुका आनी म्हाका अशें भक्ता जावंक पुरो पूण ह्या भग्नाचेर आमी जैत व्हरया आनी भावार्थ घट करया कित्याक आपोस्ताल्यान अशें चिंतलें पूण जेजू उदकाचेर चलोवन आयलो ताका खंयचेंच आड ना मगच्या भावा आनी भयणी तुका आनी म्हाका राखोंक तुका म्हाका सांबाळूंक तुजे म्हजे रायले कश्ट निवरावंक ताका सोर संगती साध कित्याक आपोस्तालांक ताका बचाव करच्या खातीर उदकाचेर चलोवन आलो आनी तो भियेल्ल्या वेळार जेजू तांकां धैर्य दिता म्हणटा भियेनाकात हांव सुतो प्रेज द लॉर्ड कोण सांगूंक शकता देव एकलो मात्र अशें सांगूंक शकता मगच्या भावा आनी भयणी आनी आपोस्तल तक्षण जेजूचेर पातयेले आनी पेद्रू एकलो उदका उठलो हांवूय सोलोवन येता तुजे म्हाकाय फरमाय म्हणून पूण गेलो सोलोवन गेलो भावार्थ आसलो पेद्रूक पूण वारें वादळ पळयतना ताचे दोळे केदळा जेजू ते केंद्र करत जाल्ले वारें वादळ येता आसतना लारां येतना ताचे दोळे गुवले जेजूचेर आसली दिश्ट ताणें काडली आनी लारांचेर घाली दर्याचेर घाली तेदाळा तो बुडोवंक लागलो कित्याक तसो भावार्थ उणो जालो आमच्या जिवितांनी मस्तपटी अशें घडता भावार्थ होगडावचे मस्त अवकाश आसा आतांच्या काळार जायते लोक भावार्थ होगडायते आसा जायते लोक पितीसपणाक वेते आसा जायते लोक निरासपणाक वेते आसा जायते लोक सलवणेक वेते आसा आज मगच्या भावा आनी भयणी म्हज्या आनी तुजें काम जावन आसा ह्या मागण्यांद्वारे तांचे खातीर मागचे आमी आमकां जाल्यार देवाचे उतार आयकता तुमी आयकता देवाचे उतार तुमकां देवाच्या उतराची समजुनी आसा देवाचो मोग तुमकां आसा देवाच्या सांगाता तुमी आसात देखून हें आज तुमकां मेळ्ळेलें धैर्य तुमी राखी दिवंक आसा भियेनाकात म्हूण तुवें सांगूंक आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हेब्रेवाचें पत्र सांगता 12 अध्याय 1 वाक्या तर आमचे विशयेंत कितें म्हणचें एक कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमकां भोंवतणी वेडो घाला प्रेज द लॉर्ड तुम्ही खंयी युट्यूबार पळया खंयच्या चॅनलांनी पळया कितल्यो साक्षी आसात आज अक्रिस्तांच्यो ब्राह्मणांच्यो मुस्लिमांच्यो कोवल्यो पुरा साक्ष्यो तुमकां आयकोंक मेळटात त्यो पुरा साक्ष्यो आयकतना हांव न्ही जावन म्हाका लज दिसता हांव एक क्रिस्तांवगी म्हजो भावार्थ खंय आसा आज तांचे बरी आसा की पळया आमकां भावार्थान वेडो घाला साक्षांनी वेडो घाला सगळी खंय गेल्यार तुका क्रिस्तांव विशयन साक्षी आयकोंक मेळटात केदी केदी व्हडले एक्टर्सां केदे केदले सेलिब्रिटी आज जेजूचेर पाती येतात तांचे जिवीत परिवर्तन जाला मगच्या भावा आनी भयणी देखून हो वेड आमचे भोंवतणी वेडो घाल्लो आसतना आमी कितें करया आमचे वयले पातकाचे वजन आमी कान उडयचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमचे वयर आसलेले पातकाचे वचन आमी कान उडयचे हे सगळे आमचे कान उडयल्यार पाताक आमकां रेवट घाल्ल्या पातकांतावन सुटून आमी धावोंक धरलेली वाट तिरासेन आमी धावया प्रेज द लॉर्ड आमी पातकांतावन सुटया ह्या संवसाराच्या आचेतावन वशातावन आमी सुटया संवसाराच्यो वंदोनेतावन कुडीचे वंदोनेतावन आमी सुटया आनी एक निर्धार काणगे आनी मुखार हांव जेजू सांगता जियेता कितें जाल्यार जावयेत कांय प्रॉब्लेम ना देखून हांव जेजू सांगता जियेता प्रेज द लॉर्ड संवसारांतावन आमी मेकळे जावया संवसाराच्या आशा आकांक्षेतावन मेकळे जावया हे कुडीच्या वडण्यातावन आमी मेकळे जावया आमचे मन आनी आमचे काळीज आमची दिश्ट त्या जेजूचेर घालया आमी तिरासाने त्या जेजूक पातयया जेजूचेर भावार्थ दवरया जेजूचेर विश्वास दवरया आमी भियोवचे नाका मगच्या भावा आनी भयणी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया फिलिपियरांक बरयलें पत्र सांगता 3 अध्याय 13 आनी 14 वाक्या फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 13 and 14 भावा भयणीनो म्हजी दाव हांव येदोळूच संपयल्या प्रेज द लॉर्ड सांग पावल कितल्या धैर्यान सांगता पळय म्हजी दाव हांवें येदोळूच संपयल्या आमकां म्हणूंक जाता की देवान म्हाका आनी तुका दिल्लें काम आमी संपयलां गी अर्दें कुरें जावना मगच्या भावा आनी भयणी आनी कितलीं वर्सां म्हाका आनी तुका देवान ह्या संवसारान दवरला म्हणून गोत्तू ना आमी एखाद्या आमचें काम अर्द्यार सोडून आमच्यान वचूंक जायना गेल्यार आमी लॅक दिवचें पडटा आमकां दिल्लें काम जावंक पुरो ती कुटुंबाची जबाबदारी जावंक पुरो ती भुरग्याची जबाबदारी जावंक पुरो ती समाजाची जबाबदारी जावंक पुरो थोड्या मनशांची जबाबदारी देवान आमचेर घाल्या जावंक पुरो ती जबाबदारी अर्द्यार सोडून धांवल्यार जायना आमकां दिल्लें काम संपूर्ण करिये तुमी मागजे सोम्या म्हाका तुवें दिल्लें काम संपूर्ण करता म्हणून म्हाका तूं मरण दिनाका म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक एखाद्याला आमी संपूर्ण जायनासतना आमचें मरण जाल्यार आमी खली जाप दिवची त्या देवाक वचून
त्या देवा मुखार आमी वचोंक आसा की ना, जेजू मुखार आमकां वचोंक आसा की ना, खली आमी जाप दिवची ताका. आनी म्हजें काम अर्द्यार सोडलां. त्या पळय एक नाणें दिल्ल्यान वचून पूर्ण दवरलें पळय, ताणें कशी जाप दिली, तूं कठीण म्हूण म्हाका गोत्ता, तूं वाचनासतना आरयता म्हूण गोत्ता, सगळ्यांक गोत्ता, देखून हांवें भियान वचून नाणें पूर्ण दवरलें. त्या मनशा बरी जाप दिवची की आमी. जेजून काळें सांगलें, ताचेर गाय एक आसलें खाणगे आनी 10 आसल्यांक दिया म्हणून. ताचेर जे 1 खाणगेलें कितें आसलें, मगच्या भाव आनी भयणी त्या मनशाक सर्गीचें राज मेळ्ळें गी. कित्याक ताका दिल्लें देणें ताणें उपयोग करूं ना. देखून तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत धाडटना मगच्या भाव आनी भयणी एक उद्देश दवरून धाडला. देखून सांत पावल सांगता, म्हजी धांव हांव बरें करून धांवलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें म्हजी धांव येदोळूच संपयल्या म्हणून हांव चिंतिना. येदोळूच संपयल्या म्हणून हांव चिंतिना. पूण इतलें मात्र हांव सांगता, फाटलें आसा तें विसरता, फुडें आसा तें धरूंक हांव वधारतां. शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट हांव खंचवून, म्हणजे जेजू क्रिस्त तें उंचलें आपोवणें मेळ्ळेल्यांक तयार आसलेलें इनाम जोडिजे हांव साधन करून धांवता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून म्हाका आनी तुका जेजू क्रिस्तांत एक उंचलें आपोवणें आसा. उंचलें आपोवणें सांत पावलीक एक उंचलें आपोवणें आहलें. जाल्यार तें आपोवणें जावंक पुरो तुजें कुटांब बऱ्या तरेन चलोवंक, जावंक पुरो तुज्या भुरग्यांक बरें करून वागोवंक तुका एक जेजून आमची जबाबदारी आसा. भुरग्यांची जबाबदारी आसा. आवय बापायक आवय बापायची जबाबदारी आसा. भाव भयणीची जबाबदारी आसा. सगळ्यांक तांची जबाबदारी आसा. पूण कोण जबाबदारेन चुकोवन पडटा पळय, तो चलवता ह्या संवसारान ती चलवता, सर्गीच्या राजान ती चलवता तो. कित्याक जबाबदारी तुका फुडें करून वचोंक जायना. तुवें जबाबदारी पाळूंक आसा आनी करूंक आसा म्हूण सांगता. देखून देवान जेजू क्रिस्त थंय उंचलें आपोवणें मेळ्ळेल्यांक म्हाका आनी तुका मेळ्ळां. देखून मेळ्ळेल्यांक तयार आसलेलें इनाम, म्हाका आनी तुका एक देवान तयार केल्लें इनाम जोडिजे म्हणून आमी सदान करून धांवया. प्रेज द लॉर्ड. मुखार धांवया. ह्यो पुरा संगती घडटल्यो त्यो, आनी तूं कांय टेन्शन करनाकात. हे कांय जायना मगच्या भवानी. कितलीं जाणां मरोंक आसतलीं, मरण पावतलीं. कितलीं जाणां जिवन आसतलीं, तीं जियेतलीं. आमकां ताचें लेख दिवंक ना मगच्या बरोबर. आमकां कांय तें आमकां इतल्यान की तांचे खातीर मागचें. देवाक पळय कोणाक जाय तांकां तो बचाव करता, आनी कोणाचें जिवीत आखेर जालां तें आखेर जाता, तातूंत कांय ना. पूण आमी देवा कडेन मागोवंक आसा. ही पुरा खर्ग आमचे तावन काड, संवसारांतल्यान काडून मागचें म्हजें आनी तुजें कर्तव्य मागत येता आमी. देखूनच आमी डेली आतां इंटरसेशन स्टार्ट केला. सकाळीं 7 ते 8 वरांसर मस्त जाणां अटेंड जातात. कितलें मागणें करूंक जाता. हर एक जेजू आमी इंटरसेशन करतना, हेरां खातीर मागणें करतना देव हेरांक दिवच्या पयलें कोण पळय मागण्यान आसा तांकां पयलें दिता मगच्या भावान भयणी. देखून तुमकां पयलें जायचें जाल्यार आमी हर एकल्यानी विनवणेच्या मागण्याक अटेंड जायचे. आमी हर एकल्यानी विनवणेच्या मागण्यांत हजर जायचे. या तुमकां अटेंड जावंक जायना जाल्यार 1 घंटो तरी विनवणेच्या मागण्या तुमी पर्सनली करीचे तुमच्या घरांनी. ना तर दुसऱ्या सांगता जॉईन जायचे. मागणें करीचे, विनवणे करीचे. संवसारा खातीर अधिकाऱ्यान सांत पावल क्लियर सांगता, तुमी मागणें करीचे अधिकाऱ्यां खातीर, संवसारा खातीर आनी सर्व राजकारणी खातीर, सगळ्या अधिकाऱ्यां खातीर, सगळ्यां खातीर तुमी मागणें करीचे. आनी देवाचे सुवार्ता परगट करतले समेस्तांक, पवित्र सभे खातीर सगळ्यांक, आनी पुरा अन्नाडी काम करतले आसात पळय तांचे खातीर मागचे म्हूण सांगता सांत पावल. प्रेज द लॉर्ड. देखून म्हाका आनी तुका एक देवान आपोवणें दिलां, आनी तें आपोवणें कळ्ळें आमी समेस्तांनी जेजून आमकां तयार केल्लें तें इनाम जोडिजे म्हणून आमची धांव बरी करून आमी धांवया. उगडापणाच्या ग्रंथान सांगता, रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 5, 3 अध्याय 5व्या वाक्यांत, जैते वंत जातेल्यांक हे परी धवी वस्त्रां न्हेसयतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खंय हे सर्गीच्या राजान हांगा न्ही म्हज्या भावान भयणी. ह्या संवसारांत कोण पळय जैतेवंत जातात, ह्या संवसारांत पळय वायटाचेर जैतेवंत जातात, खोटेपणाचेर जैतेवंत जातात, पातकाचेर जैतेवंत जातात, आनी निरासपणाचेर जैतेवंत जातात, आनी सगळ्या सलवणेंत जैतेवंत जातात, तांकां धवे वस्तूर न्हेसयतले आनी तांचें नांव जियेतल्याच्या पट्टेर ताणून केदीच पुसून काडचो ना.
जेजूचे बसावणे पळय मगच्या भवानी बहिणी जेजू क्लियर सांगता उघडपणाच्या ग्रंथांत जैतवंत जाल्ल्यांक कोण जैतवंत जातात पळय ह्या संवसारांत तांकां हे परी धवी वस्तुरां न्हेसयतले आनी तांचे नांव जी येतल्यांच्या पट्टेर तो नांव केदींच पुसून काडचो ना आनी म्हज्या बापात हांव न्हू ताच्या दुता समोर तो म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. कितलो गौरव न्ही कितें जाला. आमकां जाय की हो संवसारांतले सन्मान जाय की इगर्जेच्या मेटार बसून आमकां चेरार बसून सन्मान जाय की हो हे पूर आमकां गरजेचो न्ही मगच्या भवानी बहिणी. हाका तुमी आशा नाकात बिलकुल कितेंय कामां करता जाल्यार निस्वार्थपणी सोम्या खातीर करा. आनी देव कितें करलो जेजू कितें करतलो तुमकां ताच्या दुतां समोर तो म्हजो अळे तें बहीण हे म्हजें धू हो म्हजो पूत म्हणून ताका परगडतलो. प्रेज द लॉर्ड. तेन्ना सगळ्या मुखार त्या सर्गींच्या राजांत एवले वैभव म्हाका आनी तुका केदो व्हडलो मान मेळटा न्ही गे. सगळ्या लोकां मुखार देव परगट करतलो अळे हो म्हजो पूत आयला हे म्हजें धू आयला म्हणून. कित्याक संवसारांत ह्या वायटाचेर जैत वेल्ली ही म्हजी भुरगीं म्हणून संतोष पावसो ना गे देव. कितलो संतोष पावत न्ही आमकां कितलो संतोष जायत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. उघडपणाचो ग्रंथ 3रो अध्याय 12वें वाक्य सांगता जैतवंत जातल्यांक म्हज्या देवाच्या मंदिरांत एक खांबो कसो हांव उबारतलो. प्रेज द लॉर्ड. पळया ह्या संवसारांत कोण पुरा जैतवंत जातात तांकां देवाच्या मंदिरांत म्हळ्यार सर्गींच्या राजांत एक खांबो कसो हांव उबारतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळया एका इगर्जे गेल्यार कितले पिल्लर्स आसतात न्ही. सर्गींच्या राजांत तशें ते पिल्लर्स आसात. हांगा पिल्लर्स पत्रांचे थंय पिल्लर्स हांव आनी तूं मगच्या भवानी बहिणी. जाय गे एक पिल्लर तुका जावंक जायचें जाल्यार ह्या संवसारांतल्या खंतींतलो भायर ये ह्या संवसाराच्या अटॅचमेंटांतलो भायर ये ह्या खोटेपणांतलो भायर ये देवाचेर विश्वास दवर जेजूचेर भावार्थ दवर आनी तूं जिये. तुका एक सर्गींच्या राजांत त्या देवाच्या थेंपलांत एक खांबो करतलो देव म्हाका आनी तुका. कितले भागिनी गे आमी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी थंय तो सदां काळ रावतलो. तो सदां काळ तो खांबो देवा मुखार रावतलो. मंदिरांत पळय एका देवाच्या टेंपलांत संवसारांत कितले खांबे आसात ते खांब्याक निरंतरी आसतात. ते खांब्यांक केदाळे काडूनात ह्या खांब्यांक वीक करनात. तशेंच आमी सर्गींच्या राजांत देव आमकां ह्या संवसारांत जैतवंत जातल्यांक थंय एक खांबो करतलो आनी तो खांबो थंय सदां काळ रावतलो. ताचे वयर म्हज्या देवाचें नांव म्हज्या देवाचें नांव ताचे वयर म्हळ्यार म्हजेर म्हज्या कपालाचेर आनी तुज्या कपालाचेर देवाचें नांव आनी म्हज्या शाराच्या म्हणजे अंतराळांत देंवोवन येता त्या नव्या जेरुसलेमाचें नांव आनी म्हजें नवें नांव हांव बरयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नवें नांव जेजूचें नवें नांव आनी देवाचें नांव आनी पवित्र शहर जेरुसलेमाचें नांव आमच्या कपालाचेर म्हळ्यार त्या कुंद्याचेर त्या खांब्याचेर बरोवन आसतलें. आनी तो खांबो देव म्हाका आनी तुका करतलो. देखून तयार राव तो खांबो जावच्या खातीर. ह्या संवसारांत आमी काळें केल्यार व्यर्थ मगच्या भवानी बहिणी. देखून देवाचेर विश्वास दवरन सर्गींच्या राजांत जैतवंत जातल्यांक मेळचें इनाम हांवें आनी तुवें सोणकान घेवचें. प्रेज द लॉर्ड. उघडपणाचो ग्रंथ सांगता 3रो अध्याय 20 आनी 1 वाक्यां रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 21 सांगता जैतवंत जाल्ल्यांक म्हजे बराबर जेजू सांगता पळया जैतवंत जाल्ल्यांक संवसारांत कोण पुराय जैतवंत जाल्यात तांकां म्हजे बराबर. कित्याक जेजू ह्या संवसाराचेर जैतवंत जाल्लो देखून ताका देवान आपल्या उजव्याक बसयला. आनी जेजू आतां सांगता संवसारांत म्हजे शिश्य जावन म्हजें उतर आयकून जैतवंत जाल्ल्यांक म्हजे बराबर म्हळ्यार जेजू बराबर म्हज्या सिंहासनार म्हळ्यार जेजून बसल्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजून बसल्या सिंहासनार जेजून बसल्या त्या कदेलाचेर म्हाका आनी तुका बसोंक हक्क दितलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हळ्यार ते जेजू आसा ताच्या हुस्क्यार बसचें तसलें हक्क ताच्या त्या पांयांचेर बसचें तसलें हक्क. कितलें व्हडलें भाग म्हज्या आनी तुज्या मगच्या भवानी बहिणी जर ह्या संवसाराचेर हांव आनी तूं जैत व्हरता जाल्यार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या शाराच्या म्हणजे अंतराळांत देंवोवन येता त्या जैतवंत जाल्ल्यांक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो. हांव जैतवंत जावन पळय जेजू म्हणटा हांव जैतवंत जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसोवन आसा.
पळया आम्ही जैतवान जाला या संसाराचेर आणि म्हज्या बापाच्या बराबर ताच्या सिंहासनार हांव बसून आसा तसे तुम्ही या संसारान जैतवान जाल्या उपरांत तुम्ही म्हज्या सिंहासनार बसतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. समजता मान चिंता हें उतार मस्त मस्त अर्थ आसा ह्या उतरांत. मस्त अर्थ आसा मगाच्या भावा आनी भयणी. उघड्यापणाचो ग्रंथ 2 अध्याय 7वें वाक्य सांगता. रेव्हलेशन चॅप्टर 2:7 सांगता पवित्र आत्मा पवित्र सभाक सांगता ते ऐकूंक मौन आसा तो ऐकूंक. जैतवन जातेल्याक देवाच्या वैकुंठांत असलेल्या जिविताचे रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितलो. प्रेज द लॉर्ड. आदामाक आनी एवेक ह्या संवसारान देवान धाडले. ह्या संवसारान ताका जल्म दिलो, एक नवें जिवीत दिलें. पूण त्या वायटाच्या रुखाचें फळ केलें. पूण ताच्या खातीर जेजून ह्या संवसाराक येवचें पडलें. तें पाताक मनशा कुळाचें काडच्या खातीर त्या पातकांत असल्या लोकांक सोडोवच्या खातीर आपल्या पुताक ह्या संवसाराक धाडलें. आनी आज त्या जिविताचें फळ तो जिविताचो रूख जाला. जेजू ह्या संवसाराक कशें तें जिवीत होगडावसो रूख ह्या संवसारांत आदाम एवेन वचून त्याचे फळ केलें गी त्या रुखाच्या बदलाक जिवीत असो रूख जालो. आनी जिवीत असो रूख म्हळ्यार तो कुरीस ताचेर जिवीत असो रूख म्हळ्यार जिवीत तातूंत आसलें आनी त्या कुर्साचेर उमकळ्ळो म्हजो आनी तुजो सोडवणदार. आतां जिविताच्या रुखाचें फळ खावचें हक्की म्हाका आनी तुका मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. उघड्यापणाचो ग्रंथ सांगता 2 अध्याय 11वें वाक्य. रेव्हलेशन चॅप्टर 2:11 जैतवंत जाल्ल्यांक दुसऱ्या मरणाची भिरांत आसना. एकच मोर्न आमकां ह्या संवसारांत केदाळा ते मोर्न येता ते म्हाका आनी गोतू ना. कोविडा वरवीं येता गे आनी खंयच्या वरवीं येता ताका तुमी भियोंक भियेनाकात. कित्याक आमी ह्या संवसारांत एक दीस म्हाका आनी तुका मरोंक आसात. 2-3 तिसरी दिसान जावंक पुरो. एक दीस हांव मरोंक पुरो, एक दीस दुसरे येता तुमी एक एकले मरोंक पुरो. कोणाक तूं केदाळा आमी मरता म्हणून तें आमकां कळीत ना. आमच्या मरणाचो दीस आमकां कळीत आसलो जाल्यार खंडीत आनी काले आमी बचाव जावच्या खातीर कांय म्हयने लॉस दिवन आनी काले मिसां दिवन कांय बरी इन्फ्लुएन्स करता हांव देखून जेजू सांगता म्हज्या आनी तुज्या मरणाची घडी बापाक शिवाय दुसऱ्या कोणाकच कळीत ना म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून ते गुट बापान कोणाक सोडून दिवना. देखून बापाक मात्र गोत्ता म्हज्या आनी तुज्या मरणाची घडी घे जाळा गी म्हणून. देखून आमी जैतवन जाल्यार ह्या संवसारांत एकच मरण ह्या संवसारांत आमकां ह्या कुडीचें मरण मात्र. पूण मागीर आनी एक मरण आमकां नंतना. प्रेज द लॉर्ड. देखून क्लियर सांगता. रेव्हलेशन चॅप्टर 2:11 उडास दवरा तुमची. जैतवन जाल्ल्यांक दुसऱ्या मरणाची भिरांत आसना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. दुसऱ्या मरणाची भिरांत आसना. देखून भियेनाकात. एक पटी मरच्याक बिलकुल भियेनाकात मगाच्या भावा आनी भयणी. ते मरण केदाळा येवन दी तयार रावया आमी. कांय प्रॉब्लेम ना. आज कांय मेल्यार कांय 20 जाणां मात्र सिमिस्त्री घेवंक की पुरो ना जाल्यार तुमकां आतां मस्त मिडिया आयला ताच्या मारिफात तुमकां मरणाची रीत पुरो दाखयतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पोर एक मरण जालें मुंबयांत. आमी झुमार पळयल्या. झुमार बोर म्हजो भाऊ सरलो मुंबयांत. आमी झुमार पळयलें ताच्या मरणांनी पुरो. आमी हांगात आमकां वचोंक जावना कोणायकी. प्रेज द लॉर्ड. पूण मग भावा आनी भयणी तुमी त्या मरणाक बिलकुल भियेनाकात. तें मरण बिलकुल सुकोन वचना. हें उडास दवरया. तें एक मरण आमकां सुकोन वचना. पूण दुसऱ्या मरणाची आमकां भिरांत आसना. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक आमी जैतवन जातले ह्या संवसारांत जैत जोडटले म्हूण सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र 4 अध्याय 7वें वाक्य सांगता. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 सांगता. म्हजें झूज हांव बरें करून झुजलां. हें म्हणून आमकां धैर्य मेळचें. म्हजें झूज हांव बरें करून झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. गरजेचें मगाच्या भाव सांबाळलो. कशें सांगता पळय तिमोथीक बरयल्या पत्रांत दुसऱ्या पत्रांत. म्हजें झूज आपलो तिमोथी म्हळ्यार तसो बारी मोगाचो सीस. भारी मोगाचो सीस. ताचे मस्त कॅर काण घेतालो सांपावल. ताका थंडयेंत आनी ताका पुरा आस्थमाचे पुरा प्रॉब्लेम आसले. देखून तो वकात सयत सांगतालो काल म्हणे काण घे वकात काण घे ते सांबाळ तुजी भलायकी सांबाळ. मस्त ताका बुधबळ सांगचे आमी आयकता हांव तिमोथीक. तिमोथी तसो मोगाचो इश्ट आनी मोगाचो तो सुवार्थेगार तो. आनी ताका म्हणटा म्हजें दांव हांव बरें करून झुजलां. म्हजें झूज हांव बरें करून झुजलां. हें संवसाराचें जिवीत म्हळ्यार एक झूज मोगाच्या भावा आनी भयणी. स्पिरिच्युअल वॉरफेअर आत्मीक झूज. ह्या झुजांत हांवें आनी तुवें जिखोंकूच जाय मोगाच्या भावा आनी भयणी. सैतानाक आमी सलवोंकूच जाय. कित्याक आमी जैतवन चल्ल्या देवाची भुरगीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. शेवट पर्यंत म्हजें दांव हांव धांवलां.
म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. सांब पावलूक आयले तितले कश्ट, सांब पावलून आयले तितली धगधोनी, सांब पावून केल्ले तितले मार, सांब पावल कितले पटी उदकांत पडला, कितले पटी ताका झरबदान मारला, कितले पटी जीव दाळीन ताका रेवड गेला, कितले पटी विखाळ जीव दाळी ताका साबल्यात, कितले पुरा लिस्ट ते दिता. म्हाका दिसता तांच्या आपोस्तलां पैकी ते 12 जाण आपोस्तलां आसले पळय, सांब पावलो इतले कोणी कश्टवणान. पूण तो देखून सांगता कितले कश्ट, कितले अनवर आयल्यार, कितले परी ताच्यो बोटी फुटून गेल्यात उदकांत. जाल्यार ताणें भावार्थ ओगडवना. तो म्हणटा म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. प्रेज द लॉर्ड. देखून मगच्या भावानी बहिणी, संवसारान कितले कश्ट येवन दी, निराशपण येवन दी, सलवण येवन दी, काल्यान भिये नाकात, भावार्थ एक सोडी नाकात, भावार्थ तुमचो दंडल जावं दी. प्रेज द लॉर्ड. कीर्तनाचो ग्रंथ 51 अध्यायांत 14वें वाक्य सांगता, मरणांतलो म्हाका निवार देवा. म्हळ्यार हे मरणांतलो न्ही, संवसारी मरणांतले न्ही, आनी एक मरण आसा पळय, सस्नीक मरण, त्या मरणांतलो म्हाका निवार देवा. म्हज्या तारोका आनी म्हज्या बापा तुजें गीत हांव गाजयता म्हणटा, तुजी कीर्ती हांव गाजयता म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. तुजी नीत हांव गाजयता म्हणटा आमचो प्रत्येक जावन दावीद राय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दावीद रान पळयल्लें, कित्याक म्हळ्यार साऊलान जेन्ना पाताक केल्लें, साऊलान देवाक सांडिल्लें, ताचे तें आसलेलो पवित्र आत्मो देवान काडिल्लो आनी ताचे तें एक खोटो आत्मो ताका दोसतालो आनी दावीद किन्नरी वाजयतना ताचे तें आसलेलो खोटो आत्मो भायर वेतालो. दावीदाने दोळ्यांनी पळयलां. आतां त्या साऊलाच्या परिस्थितीक दावीद पावला, कित्याक ताच्या आलसाय वरवीं, ताणें आलसायकन घरांत रावले वरवीं त्या उरियाच्या बायले सांगतालें संबंद जोडलो आनी उरियाक जुशी मारले. ही पुरा कामां ताणें आलसाय वरवीं घरांत रावले वरवीं, कित्याक झूज जावच्या टायमार दावीदान झुजाच्या थळार सजा आसलें. पूण ताची पुरा सांताची आलसाय काडूंक थंय रावल्ले आनी फाताक घडलें. देखून मनशाच्या जिवितांत आलसाय आसूं नजो, आलसाय आसूं नजो. आमी चुरुक्क जायचे, देखून आमी उर्बेवंत जायचे म्हूण पवित्र पुस्तक सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून थंय आमकां रायांच्या पुस्तकांत वाचल्यार तुमी पयलें रायांच्या पुस्तक 19 अध्याय 3 ते 8 वाक्या वाचून पळयल्यार तुमकां क्लियर सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. रायाचें पयलें पुस्तक 19 अध्याय chapter 19, 1 King chapter 19 verse 3 to 8. थंय पळया क्लियर सांगता. एलिया भियेलो आनी पळय एलियान केल्लें सगळें, ताणें सगळ्या प्रवाद्यांक तालवारीन जुशी मारयलें. कोण पळय ते बाळ देवाक बली पेटयताले त्या सगळ्या प्रवाद्यांक ताणें जुशी मारयल्लें. आतां त्या राणी अहाबाचे राणी ती जेजेबेल ताका जुशी मारूंक पळयता. ताच्या दुतांक धाडटा, एलियासीन धाडलें आनी ताका सांगूंक लायलें, फाल्यां ह्याच वेळार जे कितें तुवें तांच्या मदल्या हर एकल्या त्या प्रवाद्यांक जिवा केल्लें तेच करिना जायन जाल्यार देव म्हाका निश्चरांतले शिक्षा लाव म्हणून. एलिया भियेलो आनी आपलो जीव वाचोवच्या खातीर पळोवन धांवलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी धांवलो पळय, ताची काणी पळय, मागीर ताची कितें जियेन जाता पळय पळोवन धांवलो आनी तो जुदाच्या शारा बेरशेबांत पावलो. आपल्या सेवकाक थंय सोडून तो अरण्यात एका दिसाची वाट समकोन गेलो. थंय तो एका रुखा पांदा बसलो आनी मरणाक आशेलो आनी ताणें म्हळें, सर्वेस्परा हें पुरो, म्हजो जीव काड, कित्याक हांव म्हज्या पुर्वजां प्रास बरो न्हय. तो आड पडलो आनी त्या रुखा पांदा न्हिदलो. पूण एका देवदूतान ताका आपडले आनी ताका म्हळें, उठ आनी खा. ताणें आपल्या भोंवती दिश्ट घाली आनी ताच्या माथ्या लागीं इंगल्याचेर भाजलेली एक भाकरी आनी उदकाचेर आयदान पळयलें. उदकाचें आयदान ताणें पळयलें, ताणें केलें आनी तो पियेलो आनी उपरांत परतून आड पडलो तो. पूण सर्वेस्परसो दुसरे पटी ताचे घरच्यान आयलो आनी ताका आपडून म्हळें, उठ आनी खा, ना तर वाट तुका भोव लांब जातली. प्रेज द लॉर्ड. आनी तो उठलो, ताणें केलें आनी तो पियेलो. त्या कानाच्या आनी गटाच्या सक्तेन 40 दीस आनी 40 रात होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगराक सोलून गेलो. प्रेज द लॉर्ड. देवान दिल्ली ती एक भाकरी आनी त्या उदक ताची इतली सकत ताच्या कुडीन भरली की मगच्या भावा आनी भयणी तो कितलो भियेलो. ताका जेजेबेल राणी ताका जुशी मारता म्हणाली, जाल्यार सर्वेस्पर देवान ताका जेजेबेलाच्या हातान सांबाळूंक सोडूना. ताका उठयलो, ताका आपोवन गेलो, ताका खावंक दिलें, ताका पियोंक दिलें आनी सोलोंक लायलें. देवाच्या पर्वताक, होरेब पर्वता म्हणसर सोलून गेलो. 40 दीस 40 राती देवान सांडून घालो गेली प्रवाद्याक.
तर ताका सांडून घालून जाल्यार आमकां आमच्या हातांत घाले सिरकोन घालता म्हण चिंता आहे तूं देव. हे कितलेय अन्नाडपणां करून दी, हे क्रिस्ताव विरोधी कितलेय कामां करून दी, कितेंय करून दीत, आमकां नाश करूंक जाल्यार पळोवन दी. मोगाच्या भावानी भयणी, हिंदीन एक गाद आसा, मारने वाला से बचाने वाला बडा होता है. प्रेज द लॉर्ड. आमकां मारूंक कोण पळयतात गी ताच्या की वरतो आमकां राखता तो देव वरतो जावन आसा. मोगाच्या भावानी भयणी, तो तुजो आनी म्हजो दातार तुजे सांगता जियेता, तुज्या कुटुंबान जियेता, तुज्या घरांत जियेता, तुजे भितर जियेता. देखून कित्याक भियेताय ह्या संवसाराक, कित्याक भियेताय तूं ह्या संवसाराक. देव तुजे सांगता ना म्हण बघता गी तुका मगनार बस. तुका देव कशें एलिया प्रवादी खाण दिलें आनी घटाय दिली, ताका सोलोंक लायलें. 40 दीस 40 राती निरंतरीत सोल्लो आनी होरेब पर्वताक पावलो. देवा सांगता जियेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. उगडापणाचे ग्रंथ 2 अध्याय 4 वाक्य सांगता, पूण हो एक अपराध हांवें तुजे वयर मांडते आसा. सुरवेर तुजे ते आसलेलो तो मोग तुवें आतां होगडायलाय. आमी खंयगी एका टायमार एका कॅरिझमॅटीक मागण्याक गेल्ल्या जावंक पुरो, खंयगी एका रेतेरे गेल्ल्या जावंक पुरो, ते पडटा जावंक पुरो, ताबोर जावंक पुरो, लोगो जावंक पुरो, आनी खंयच्या सेंटराक एका रेतेरे गेल्ल्या तेदोळ आमकां एक सुरू देवाचो अनुभव जाल्लो. आमी एक संतोशान भरिल्ल्या, आमची अंतर्मळां उडिल्लीं. देवान म्हाका आपडलें, देवान म्हाका तो मोग, हांवें पयलो मोग देवाचो अनुभव केल्लो. देखून आज तो मोग आमी होगडायला म्हूण सांगता. फर्स्ट लव, पयलेचो मोग देवान म्हाका आनी तुजो केल्लो, आमी तो अनुभव केल्लो हरएकल्यानी. पूण आज पळोवंक गेल्यार तो मोग आमी होगडायला. मोगाच्या भावान भयणी, प्रत्येक झोन खान घेजे आमी. ताचे खातीर आमी मागणें करीजे, ताचे खातीर आमी मागजे, ताचे खातीर आमी हेरां खातीर इंटरसेशन करीजे. परत आमी देवाक मानवजे, परत ते आमी झोन खान घेवंक आमी प्रयत्न करीजे. मोगाच्या भावान भयणी, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उगडापणाचो ग्रंथ सांगता 3 अध्याय 15वें वाक्य, तुजे विशयी सगळे हांव जाणा. तूं थंडी न्हय, तूं हुणी न्हय. थंडस या उणूस जाल्लोय जाल्यार वण्णे असलें, पूण तूं थंडी न्हय, हुणी न्हय. देखून आमी उब आसा जे म्हणटा पवित्र पुस्तक. थंडी जावन नजो, थंड जावन नजो. आज आमकां हे पुरो संकश्ट, प्रॉब्लेम, समस्या संवसाराचे येता म्हणटाना आमचो भावार्थ थंड जाला की ह्या उब आसा, ह्या गरम आसा आमी. हे आमी पळोवन काणगेच्या मोगाच्या भावानी भयणी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आज आमी मागया मोगाच्या भावानी भयणी. आमी तो पयले आमी अनुभव केल्लो मोग. हांवें 1995 ऑगस्टाच्या 14 तारखेर तो अनुभव केल्लो देवाचो मोग. आज तो मोग म्हज्या काळजांत ना. किंग हांवें होगडायला तो पळय फर्स्ट लव. तुमी होगडायला सांग पुरो. मागजे, हांव आतां प्रयत्न करता तो मोग परत म्हाका मेळचे, त्या मोगांत हांवें परत जियेचे. तो अनुभव म्हाका परत जाय, ते देवान उलोवचें परत म्हाका आयकोंक जाय. देवाच्या शक्तीन भरले तो अनुभव म्हाका परत जाय म्हणून दीस आनी रात म्हणले बरी आमी वावर करता, आमी मागता. मागण्यांत आसा तुमी आसात, तुमी ना म्हण सांगना, पूण तो फर्स्ट लव जे कितें हांवें ते होगडायला परत जोन काणयोंक आज आमी परत मागणें करया. प्रेज द लॉर्ड. मस्त देवाचे उतर आसा. वेळ जालो येदोळसो हांव म्हजो वेळ उतरोन गेलो, तुमकां राखोंक केलें जावंक पुरो. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणी, हे देवाचे उतर ही बारीक गरजेचें. इतल्यार हांव आखेर करता. आनी खंडीत जावन ह्या संवसाराक तुमी भिये नाकात, खंयच्या अधिकाऱ्यांक भिये नाकात, कोविडाक भिये नाकात, कस्तानवरांक भिये नाकात, निराशपणान भिये नाकात, सोलवणी आयले म्हण भिये नाकात, रीण आसा म्हण भिये नाकात. कित्याक सगळे तुजे प्रॉब्लेम एक A4 सायज पेपरार, प्लेन पेपरार बरय तुजे प्रॉब्लेम, आनी फाटल्या सायडीन सगळ्या पेजीर बरय हर एक म्हज्या समस्याक म्हजो देव व्हड जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हा तितल्यांत पुरो. तुझे समस्या ताच्या मुखार कांयच न्ही मोगाच्या भावानी भयणी. देखून हर एक दीस म्हणले बरी आमी मागण्यांत रावया. इंटरसेसरी प्रेयराक आमी जॉयन जाया, संगता मागया. मोगाच्या भावानी भयणी, तुमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी हर एक दीस मागता. आनी प्रत्येक जावन सकाळींच्या 7 ते 8 मागण्याक वैयक्तीक कुटुंबां, तुमच्या कुटुंबा खातीर विशेष तरेन आमी लास्ताक मागता. तुमच्यो गरजो कितें आसल्यार आमकां धाडून दिया. आमच्या वॉट्सअप नंबरार धाडून दिया, तुमच्या इंटरसेशनान धाडून दिया. आमच्या पर्सनल मागण्या ती मागता, सकाळच्या इंटरसेशन मागण्या तुमच्या खातीर मागता. बिलकुल भावार्थ वगडाय नाकात. इतलें समजया, आमच्या मागण्याचो आदार सदांच तुमकां आसा. मोगाच्या भावानी भयणी, धैर्यान घेया, भियान नाकात, धैर्यान रावा मोगाच्या भावानी भयणी. आनी आमी जैते म्हूण जावया, आनी आमकां तयार केल्लो जैतसो मुकुट आमी जोडया. प्रेज द लॉर्ड.
देखून आज आमी मागया ह्या सगळ्या संवसारा खातीर, ह्या संवसारा खातीर आनी प्रत्येक जण आमच्या भारत देशा खातीर, सगळो भारत देश लॉकडावन जावचे आता परत जायतो लोक दिसान दीस 3000 4000 लोक मरण पावता एका राज्यांनी, असली परिस्थिती आसा आनी सगळे ह्या सरकारान कितें जाय आसलें तें खंयचेय लोकांक दिवना. आपल्याच अधिकारा खातीर, आपल्याच सिटी खातीर, वोटिंगा खातीर आनी खाल्या खातीर लोकांक भली दिला मगच्या भवानी बहीण आनी हांचे लॅक दिवंक आसा. देखून आमी मागया सगळ्या लोकांक देवान राखून उरच्या खातीर, देवाक सांबाळच्या खातीर याद हात बार नेगडी बोर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. तुमच्या हर एका गरजां खातीर ह्या वेळार आमी मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळी कोविडावर कश्टांच्या सगळ्या भाव भयणी खातीर आमी मागता. आमच्या कुटुंबांनी तुमच्या कुटुंबांनी असल्या सगळ्या पिडेशिरेन वळवळताल्या हर एकल्या खातीर मागता. हर एक बांदपास तुटून पडून दी आनी हर एक व्हायरस कोणाक ते अटॅक जायना जावं दी. हर एकल्याक राख आनी सांबाळ जेजू, तुज्या सक्तेन तांकां भर जेजू. वायटाचे सक्ते सगळे पाडव जावं दी सुमे जेजू. दैवीक सकत हर एकल्या थंय वाळय सुमे जेजू आनी सोर रितीचे बरेपण संवसाराक दी जेजू. आमच्या भारत देशाक दी जेजू, आमच्या राज्यांक दी जेजू. आनी सगळे मागण्या कोण आज पुरा कुटुंबां अटेंड जाल्यान तांच्या हर एका कुटुंबांनी आशिर्वादां घाल. तांचो भावार्थ तांणी बिलकुल होगडायनातले बरी, तांचो विश्वास बिलकुल तांणी साणिनातले बरी. तुजेर विश्वास दवर जेव आनी तुजो पयलो तो मोग तांणी अनुभव केल्लो, तो कितें होगडायलो तो परत आमी हर एकल्यानी आमी जोन काणयोंक जायली कृपा आदार तूं आमकां दी जेजू. पवित्र आत्म्याची सकत आमचे थंय वाळय. आमकां वायटांतल्या अवघडांतल्या अनवरांतल्या पिडेशिरेंतल्या उच्चित मरणांतल्या वायट सक्त्यांतले दुश्टगायच्या पदव्यांतल्या माटमंत्रा प्रतिस्मरण आडीगाडीच्या सक्त्यांतले आमकां तूं राख आनी सांबाळ. आमची कुटुंबां, आमची भुरगीं बाळां, आमची सर नात्रां, हर एकल्यांची नात्रां पुरा सगळे राखून हाड सांबाळून तुज्या रक्षणा काल दवर म्हणून मागता बाबा. हे आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन आमेन आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तर सगळी आमी जेजून सकलेल्या मागण्या सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राजम खंय, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताळणीन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मेरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता श्रेम तेर तूं सदैव आनी सदैव फावड जगतशें जेसू. भगवंती मरिया देवाचे माय माप्या खातीर विनंतिकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तुसा दिन तूं सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तुम्ही आज जॉईन जाल्यार सुमेस्तांक तुमकां आमी ऋणी जावन आसा. देव बरें करूं म्हणटा. आमकां सपोर्ट दिल्ल्या खातीर, आमकां आदार दिल्ल्या खातीर तुमकां सदांच तुमचे खातीर आमी मागता. फाल्यां सकाळीं 7 ते 8 वरां म्हणसर आमचे इंटरसेशन मागणे सदां येत आसा. 7 ते 8 म्हणसर आमी ताचे जॉईन जावंक ताजे लिंक तुमकां धाडटा. तुमी जाय जाल्यार जॉईन जावयेत. तुमचे खातीर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सुमेस्तांक बरें मागता. गुड नायट, बरी रात. Hallelujah. Good at the Baba Rakhela. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Glory, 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 glory. Mighty God. Hallelujah. Worship you, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus.